ही रोटरी क्लब हांणी गाडी दिल्ली आसा आनी भितरल्यान मेळिल्ल्यानुसार ही गाडी खंय 1 वर्सा सुमार जाल्या हांगा बंदच अवस्थेन आसा। ही न्यू ब्रँड गाडी नंबर ZA07T1156 ही गाडी तुम्ही पळोवपाक शकतात। ही गाडी जवळ वर्सभर जालें की एकूच जाग्यार पार्क करून आसा। न्यू ब्रँड गाडी आनी ही गाडये मात झाडां किल्लल्यान हाजे वयल्यान तुमी अदमास लावपाक शकतात की ही गाडी हांगाच उरपाचें कारण कितें म्हूण अजून स्पश्ट ना, पूण न्यू ब्रँड गाडी H1 ही गाडी मागिल्ली की एम्बुलन्स म्हूण आमी यूज करता म्हूण आनीक CSR जे खाली तांकां दिवची अशें म्हूण खंय लेटर बी केलां, पूण लेटराक अजून खंय उत्तर आयलें ना। हे खंय तरी कचऱ्याच्या टोपलीन उडयलें काय कितें अशें म्हूण दिसता। जर गाडी कोणें डोनेट दिल्या किंवा सरकारान सुद्दां जर घेतल्या जाल्यार ताजो बरो यूज जावपा जाय। एके कडेन समज दोन जर ही वाट लागता गाडयेची जाल्यार हाजी चवकशी खरी म्हणटले जावपा जाय आनी ही एम्बुलन्स म्हूण यूज करपाक सुद्दां दिल्या जाताली, कारण अशी पडंग उडोवन ही गाडी बंद उडयल्या आनी हिची टायर सुद्दां एकदम न्यू ब्रँड आहा। हे टायर पयलीं अशें दिसता की ही गाडी एक 2000 बी चल्ली आहा काय म्हूण कोण सामकी न्यू ब्रँड टायर। आनी ह्या परिस्थितीन ही गाडी हांगा उडयल्ली आसा आनी डोनेट पळय ह्या आनी केल्ली। खरें म्हणटा जाल्यार ही अशी बंद जावचे परस एम्बुलन्स म्हूण यूज करून जर लोकांक उपकाराक पडिल्ली जाल्यार खूब बरें दिसलें, पूण तशी हांगा एक्शन घेनासतना ही कित्याक गाडी अशी दवरल्या हाजी चवकशी करची अशी म्हूण लोक मागतात। चावडी काणकोण ह्या हॉस्पिटलाक ही रोटरी क्लबान एक गाडी दिल्ली जनतेची सर्वीस करपा खातीर, पूर्ण भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार ही गाडी थोडे तेंप यूज जाली आनी तानंतर ही हांगा पार्क करून दवरिल्ली आसा, तुमी पळोवपाक शकतात। आनी हाजेर फुल्ल शेळां लायली, लायटी वयली कांय दिसना, गाडयेचो पेंट वायट जाला, टायर एकदम चकचकी आसा, ताजे वयल्यान ती 5000 बी चल्ली काय दिसता। भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार जवळ जवळ खंय 1 वर्स जालें ही गाडी हांगा वताक आनी पावसाक पडून आसा। न्यू ब्रँड गाडी आनी तुमी हांगा पळोवपाक शकतात हांगा फुल्ल झाडां केल्ल्यान हाजे वयल्यान ही गाडी जाग्या वयल्यान हाल्ली ना हाजी एक प्रूफ जाता। भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार हांवें भितर चवकशी केली तेन्ना हेल्थ ऑफिसरान खंय एक लेटर केल्लें की CSR हाज्या मार्फत ही जी गाडी आसा ती एम्बुलन्स म्हूण हॉस्पिटलाक दिवची, कारण काणकोणाक खुबशे पेशंट आतां वाडत आसात आनी वारंवार पेशंट येत आशिल्ल्या कारणान आमकां ज्यो एम्बुलन्सी आहात त्यो कमी पडटात आनी ताका लागून जर ही जर दिल्ली जाल्यार हांगच्यान पेशंट काणकोणच्यान मडगांव, मडगांवच्यान पणजे व्हरपाक आमकां खूब हेल्प जाता आशिल्लो। पूण अजून म्हणल्यार ताणें जें लेटर केलां ताका खंयची तरी कचऱ्याची टोपली दाखयल्या काय कितें अशें म्हणून लोकांक डावट संशय, कारण इतली बरी न्यू ब्रँड गाडी चालू कंडिशन गाडी हांगा 1 वर्स म्हणल्यार दवरची परस ही जर ज्या मनशांनी डोनेट दिल्ली ती जर तुमकां यूज ना जाल्यार जर हॉस्पिटलाक एम्बुलन्स दिल्ली जाल्यार हाचो बरो यूज आशिल्लो आनी कोणाली तरी जीव वाचता आशिल्लो। पूण हांगा खुबशे कडेन गव्हर्मेंटाच्यो गाडयो ज्यो अश्यो परिस्थितीन पडिल्ल्यो आसात, ना स्क्रॅपूय न्ही आनी ना बऱ्याक न्ही अशी गाडी पडिल्ली आसा। आतां इतली नवी गाडी जर अशी बंद उडयत जाल्यार फुडल्या वर्सा ही स्क्रॅपा दिवची पडटली। ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन लोक मागतात की जाता तितले बेगीन ही हॉस्पिटलाक हँडओवर करची आनी पेशंट जे आसात तांकां पेशंटांक एम्बुलन्स म्हूण यूज करपाक मेळची असो लोकांनी डिमांड केल्लो आसा। ताका लागून हेल्थ मिनिस्टर, CM आनी काणकोणचे आमदार हाणें बी हातूंत लक्ष घालचें अशें लोकांनी डिमांड केला। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।